गोंय सरकाराची दीनदयाळ भलायकी येवजण गोंयच्या खासगी हॉस्पिटलांक परवडपाची ना अशी चडशीं प्रायव्हेट हॉस्पिटलां म्हणटात. मात दोतोर ही गजाल कॅमेराचेर उलयनात. आदल्या सरकारान चालीक लायिल्ल्या सुवर्ण जयंती विमो येवजणेकय खासगी हॉस्पिटलांनी असोच विरोध केल्लो. ह्या सरकारान केल्ले नव्या दीनदयाळ विमो येवजणेचे तांकां सध्या तरी कांयच खबर ना म्हूण गोंय खासगी हॉस्पिटलांची संघटना सांगता. गोंयांतल्या प्रायव्हेट नर्सिंग होमाच्या डिरेक्टरीचें आयतारा प्रकाशन जालें. सरकाराच्या दीनदयाळ भलायकी विमा येवजणे विशीं गोंयांतल्या खाजगी हॉस्पिटलांक सरकारान विस्वासांत घेवंक ना अशें एसोसिएशनाचें म्हणणें आसा. I am not aware what is the present status of Deen Dayal Yojana. Last SEBI scheme, म्हणजे this is an official statement. The Suvarna Jayanti Bima Yojana we had oppose because it was not viable for us. गोंयांतल्या खाजगी हॉस्पिटलांक नर्सी मेळनात, त्या खातीर सरकारान नवें नर्सिंग स्कूल चालू करचें अशें एसोसिएशनान मागलां. The nurses, there is a shortage of acute, there is acute shortage of nurses in the private sector, and for this we need a more production of nurses in the government nursing school. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आनी देवेंद्र गांवकार. मायमोळेच्या तळ्यान गटार तुंबून उरिल्ल्यान जळारांनी लोकांचे हाल केल्यात. मायमोळेचे तळे कितलीशीच वर्सां जाली उसपूंक ना. कांय बिल्डिंगांतली सिवेज भितर सोडटात. शेतांनी आनी बाकीच्या सुवातींनी कोयराच्यो राशी पडल्यात. खांब्यावेले लायटीच्यो वायरी लोंबकळटात. ताका लागून ल्हान भुरग्यांच्या तशेंच जनावरांच्या जिवाक भंय म्हूण लोक बोवाळ मारतात. आमदार खंय वेंचणुके उपरांत एकदां दिशिल्लो. उपरांत लोकांनी आमदाराचें तोंड सुद्दां पळयलें ना. मायमोळेचे हे तळे आनी शेत पळयात, गटारान कशें भरलां तें. कुशीकच्या बिल्डिंगेंतले लोक थंय गटार सोडटात. शेतान कोयराच्यो राशी पडिल्ल्यान जळारां जाल्यात. घरांनी कॉयल लायना जाल्यार रावपाची मानसुकी ना. हळशीक सोडटा, लोक हाडटा पोटले, ते उडयता थंय हाडून हें करून हळशिकेचे कसले कचरो शेत जाला न्हू हें कचरो हाडटा उडयता. आमी विचारल्यार मागीर ती हें करता, तुमकां राखूंक सांगलां, हें जाता तें उलयतात थोडी. हे ज्यो आमच्यो कॉर्नर मिटिंगेक सुद्दां जर एमएलए हांगा जे पयलींचे सुद्दां येयल्ले, तेंच्यांनी सुद्दां हांगा सांजचे जेन्ना मिटिंगेक गेले, आवय तुमी कशें रावता काय म्हणटाले, इतल्यो किमसां चावता म्हणून. आनी आयज पळयत जाल्यार हे आमी इतले त्रास काडटा सामके. आमचे मायमोळे न्हू, ही जी एरिया जी सगळी आहा पळय, ती सगळे भरपूर हें सांजचे इतले जळारी की एक प्रत्येक घरान मॉस्किटो कॉयल लायल्या शिवाय कोणाक येनाचें ना. ऑल आवट हें सगळें सगळें तें लायता आनी सगळें खूब त्रास जाता. कितलीशींच वर्सां जालीं रस्त्यावेल्यो लायटीच्यो वायरी लोंबकळटात. कितेंय बरें वायट घडचे पयलीं आमदारान फुडें सरून कोयर आनी लायटीच्यो वायरी जाग्यार घालच्यो म्हूण लोक मागतात. आमचे मायमोळ्यान कोण येवन पळयना. हे इलेक्ट्रिक वायरी सुद्दां न्हू, हांगासर हात लायलो असो धाकट्या भुरग्याचो असो धरीत न्हू, हांगासर हात लागतलो. हेका कोण पळयत सुद्दां ना. हेचेर मातशें लक्ष घालचें आमदारांनी, मातशें पळोवचें मायमोळ्यान कितें तरी मायमोळ्यान आसा म्हणून. हांगासर हांगासर कोणूच येयना हांगा पळोवपाक. मेन म्हणटा ते वायरी आनी हांगासर पळय कचऱ्या कुंडी, ते मातशें साफ करपाचें. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. घेवया एक विराम.